जेजू थंय मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, मनशाचें जिवीत सुरू जाता जनाना आखेर जाता माराना, पण ताज्या मदगात आसा जिवना. हर एकल्याक आसा जनाना, हर एकल्याक आसा माराना, पण हर एकल्याचें जिवन मात्र एकच सारकें आसना. देखून साज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, संवसारांत आसतना मनशाचो संबंद केदोळ पर्यंत, ह्या संवसारांत मनशाचो संबंद केदोळ पर्यंत. एका भुरग्याक आवय सवय लागशिल्लो संबंद तिच्या कुस्व्यांत आसता पर्यंत, 9 म्हयने लागशिल्लो संबंद केवळ आवय कडेन मात्र. आनी जल्म जाल्ल्या उपरांत त्या भुरग्याचो संबंद आवय कडेन आनी बापाय कडेन. देखून भुरगें आवयक बापायक चिडकाता, मात न्ही आवय बापूय भुरग्याक चिडकातात. तें केदोळ पर्यंत तिका व्हड जावं दी, तांकां इस्कालाक घाल, वचून इस्काला वचून मागीर ताका घरांत रावंक नाका. खंयच रावंक जाय, कोणा मेळोंक जाय, कोणा सांगत आसोंक जाय. इस्कॉलांत इश्टिन्यो इश्ट, तें केदोळ पर्यंत. प्रायमरी जाली, आतां हायस्कुलाक आनी खंयच्या जाग्यार गेल्यार आंगाय बदलली थोडी. हांगा कोण तुजे इश्ट इश्टिणी आसल्यो ते तांकां जाय जाल्ल्या हायस्कुलाक गेली, थंय तुजो संबंद तुटलो. हायस्कुलान परत्यान थोड्यांक सांगाता तुजो संबंद, तोय केदोळ पर्यंत हायस्कूल आनी PUC सांगाता एकाच जाग्यार आसल्यार 5 वर्सां. ताजे उपरांत परतून पिसुडली, कॉलेज करून खंय गेली आनी तांचो संबंद तुटलो. आनी कॉलेजीन शिकतना जाता वळख एकामेकाची, चेड्याक चेडवाची, चेडवाक चेड्याची. मागीर तांकां आवय सोबडो आसना, बापाय सोबडो आसना, भावां भयणी सोबडो आसना, तांच्या सांगाता शिकिल्ल्या भुरग्यां सोबडो आसना, शिकयल्ल्या शिक्षकां सोबडो आसना. तूं गो म्हाका, हांव गो तुका, दोगांक तेंच. आनी तें केदोळ पर्यंत तांणी खुशीवन काजार जाता पर्यंत. काजार जावन तांकां खुशी आसल्या प्रमाणे सगळो संवसार भोंवता पर्यंत, भोंवन तांची खुशी वेली, तांकां एक बाळ जल्माता पर्यंत. एक भुरगें जल्म जालें, आतां परतून तांचो संबंद सुरू जाता त्या भुरग्यातय, एकामेकांतय तांचो संबंद उणो जाता. आनी सडत वता भुरगीं वाडत वेताना काजाराची प्राय येताना काजार जाता. देवाचें उतर सांगता त्या प्रमाणे आवयक बापायक सोडटा आनी बायले सव एकवटता आनी ती विंगड जातात. ती मात विंगड जातात न्ही, कुटुंबांतली सकट भाव भयणी विंगड जातात. मागीर एकामेकाचो हुस्को कोणायकी ना, खंय अप्रूप सैरी एका दिसाचो खेळ या 2-3 दिसांचो खेळ. तें जालें मागीर पाटी तांच्या तंबाक. मागीर आवय बापाय उरलीं उतर प्रायर. भुरगीं आसात गे तांच्या सांगाता, पयलें आसतलीं केदें व्हडलें कुटाम जाल्यार आवय बापाय सांगाता सगळीं भुरगीं सक्कड आसतलीं. केन्नाय तुमी पळय लागीं आमच्या आबाक, आमच्या व्हडली मांयक आसरांत म्हणी दवरलें, या तांच्या आवय बापायक तांणी आसरांत दवरलें, या तांच्या पुंजींक आसरांत दवरलें. पण आज कित्याक आवय बापाय आसरांत आसात? खंय गेला तुमचें कुटाम? खंय गेलो तुमचो संबंद? संवसारी संबंद इतलोच.